On the occasion of International Women's Day, Savadem youth leader Sankit Arsekar organized free screening of film The Kerala Story 2 for the women at the JMD Theatre. A large number of women attended this special show organized as part of Women's Day celebration. the movie actually movie खरेंच वर्थ आसता आनी लेडीजां खातीर बिकॉज थोड्यांक आसा तांकां अवेरूच ना म्हणजे एज्युकेटेड आसा तांकां अवेर म्हणजे अनएज्युकेटेड आसा तांकां अवेरनेस ना ती आमच्या कडेन कितें करतले ते सो एक्चुली मुवी बरी आसा आनी आमकां सगळ्यांनी आवडली केरळा ही बरी आसली आनी खुबशे थिंग्स आमकां शिकपाक मेळ्ळे रियलायज जालें सगळ्यांनी मुवी पळोवपाकूच जाय खूब बरी आवडली सगळे आमी सगळ्यांक हें केलें गोंयाक थँक्यू सो मच गोंया फॉर दॅट आनी बूक पळयतात जाल्यार अशें रिलीजन अशें कांयच खूब धरना जाल्यार कितें हय करून पळोवन करात मातशें अशें आनी इवन ती स्टोरी दाखयला ती सुद्दां बरी आतां रिलेटेबल आनी टीनेज गर्ल कशी फॉल करता ते एज ग्रुप सो बेसिकली बॉयज बी तशेंच आसता लायक कन्वर्ट करपाची गरजूच नासता एक लोक करता जाल्यार डायरेक्ट लग्न जावपाचें कन्वर्ट करपाचो प्रॉब्लमूच ना फर्स्ट ऑफ ऑल हांव संकेत बाई सराक थँक्यू म्हणपाक सोदता कारण तेणें म्हाका केरला स्टोरी म्हणपाक चान्स दिलो आनी सेकेंड म्हणल्यार हांव जे आयज कालचे चेडवां आसा जी कॉलेजी पळयता स्कुलां वयता तांकां सांगूंक सोदता की जे स्पेशली मुस्लीम चेडे आसा तेंच्या भाशेन पडचें कारण तेंचो मेन एम म्हणल्यार हो आसता की तांकां मोगाव हें करून कन्वर्ट तांकां कन्वर्ट करचें तांकां लोकांक फसोवन आप तेंची रिलीजन कन्वर्ट करपाक लावचें सो हांव तितलेंच सांगपाक सोदता आनी ऑल्सो आनी लास्ट हांव सगळ्यांनी एक सांगपाक सोदता की ऑल भुरग्यांक सेम सगळ्यांक सारकीच आसता सगळ्यांक महिला दिनाच्यो शुभेच्छा. आयज महिला दिनाच्या जागतीक महिला दिनाच्या निमतान आज केरला स्टोरी 2 हें पिक्चर दाखोवपाक लागून आमच्यो ह्या भागांतल्यो चडांत चड चलयो आमी तांकां दुर्गा म्हणटा दुर्गांनी हें पिक्चर मुद्दम पळोवचें म्हणून तांकां लागून हाडलें. बाकीचे कार्यक्रमांनी करपाक जाताले पूण तेजे पेक्षा आमी कार्यक्रम केले तेजे पेक्षा जागृती जावप चड इम्पॉर्टंट आनी केरला स्टोरी हें असली मुवी आसा की तितूंतल्यान आमचे कडेन कितें फुडें चूक जावंक शकता आनी समाजा खातीर ही चूक कितली मारक पडूं शकता हें समजता. अश्यो एक स्टोरी आसा त्या केरला स्टेटीन चडशे त्या कासारकोड ह्या जिल्ल्यान की ठरोवन चलयांक फसयल्ले वता आनी म्हणजे तुमच्या देवान कितें दवरलां अंधश्रद्धा तुमच्या देवान भितर कांय ना आनी आमच्या देवाचें कशें बरें आसा हें अशें फुसलावन सगळ्या चलयांक मोगाचें हें दाखोवन तांकां आपल्या धर्मान ओडप आपल्या धर्माच्या हितून भितर घेवप आनी तेजे नंतर तेंच्या बरोबर लग्न करप आनी मागीर फसोवप अशें कितल्योश्यो गोश्टी ह्या केरला स्टोरीन फाटल्या आमी एक भागान पळयल्यो आनी दुसऱ्या भागान आमकां जो बरें स्वता एक्सपिरियन्स करना तो पर्यंत त्यो कळना आमकां तेजी अनुभुती येना म्हणून हें मुवी पळोवपाची गरज आशिल्ली. म्हणून महिला दिनाच्या निमतान जागृती जावची म्हणून सगळ्या आमच्या दुर्गांक आमी हे पिक्चर दाखोवपाचो ठरयलें जितूंतल्यान जागृती जातली. परत अशें केन्नाच केरला ज्यो चलयो फसल्या हितून तेजे नंतर भायर काडले खुबशे जाणांक पूण परत अशें केन्ना जावचें न्ही गोंयांत तरी जावचें न्ही म्हणून आमच्या सायडींतल्यान बजरंग दलाच्या सायडींतल्यान एक बारीकसो प्रयत्न आसा. हितूंतल्यान महिलां भितर जागृती जावन अशें केन्नाच कोणी जर आपल्याक फसोवपाक येता तितूंतल्यान कशे त्यो ट्रिक्स वापरता आनी हेच केरला स्टेट आशिल्ली तितूंतल्यान आयसीस म्हणजे इराकाक जेन्ना आतंकवादी संघटना जॉयन जावपाक लागले हांगच्यान भुरगे गेल्ले म्हणजे ह्या स्टेटीन देश विरोधी कामां कारवाय करपा खातीर तरेतरेच्यो एक्टिविटीज चालू आसता. तितूंतली एक लव जिहाद आनी ते लव जिहादाची प्रकरणां इतलीं फुडें वयर आयलीं आनी कितल्यो भितर चलयो फसल्यो अश्यो चलयो परत आमच्यो खंयच्योच फसच्यो न्ही भारताच्यो हिंदू चलयो फसच्यो न्ही म्हणून हें पिक्चर पळोवपाची गरज आसा म्हणून मुद्दम हांकां दाखोवन हाडलें. तितूंतल्यान जागृताय जातली आनी महिला दिनाच्या निमतान जागृताय जावन प्रत्येक बायलेन प्रत्येक भुरग्यान ही जबाबदारी घेवची पडटली आनी त्या पिक्चरांतल्यान प्रेरणा घेवन ही जबाबदारी घेतली आनी खंयचीच चली हेजे नंतर
ते मोगाचें आमीश दाखयता आनी मागीर फसयता आनी धर्मान ओडटा आनी अशें करून धर्मांतरण करून कितें कोण बरे भशेन मोग भितर आसत ना हितून ते 4 लग्न जाता आनी ह्यो चलयो वचून थंय फसता तांकां बुरका घालपाक लायता हितून धर्माचें देवाचें कांय नासता हितून धर्मांतरण करून डेमोग्राफी चेंज करप होच तेंचो मेन हेतू आसा.